सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सोरया, दोनया देवा वाखाणुया, आनंद आमचो ताका सोया, तारोडांतूं कोडप दोनया, जिवितांतूं सोरू दोनया, आमकां भुरग्यांक तूं वाटाकून, तुज्या राज्यांत व्हरून पावून, देवानी व्हडलोलें पोचें, क्रिस्तायाचे बोलवोन फोचें, समाजायांत सोडात उलास, व्हडल्यान गायात तुमचो दिनवास. बापाचे आनी बुधाचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भावां भयणींनो, आयज भगवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनांचो 5वो दीस. आयच्या सेवा धर्मांचो विशय उनितीच्यो सांखल्यो मोडून नीत शिमटायतले प्रवादी आमी. जेजू उनिती आड झुजलो. फारिजेवांची वायट कर्तुबां तांच्या तोंडार तो सांगतालो. काळजीदारपणान आपलो प्रवादीक वावर करून पोरचेक स्वताच्या मार्गात चलूंक ताणें आदार दिलो. भगवंत फ्रांसीस शावेरान जेजूच्या पावलांनी चलून प्रवादीक वावर फुडें व्हेलो. अनबावडत्या मोदें जिवन तांकां खऱ्या भावार्थाची शिकवण दिली. आमी दर एक क्रिस्ती भावार्थी जावन आसां शुभ वर्तमानांचे परगटणार. जेजूची बरी खबर परगटतना जंय अनीत वसता थंय नीत शिमटायतले खरे प्रवादी जावंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. मोगाळ बाबा भयणीनो, जरी तर नीत आमकां जाय आमच्या जिवितांत, जाल्यार देवाचेर पातयेवपाची आमी गरज आसा. जेन्ना आमी संवसाराक भुलता, पयशांक भुलता, तेन्नाच की अनीत जाता. जायते फावटी आमच्याय जिवितांत आमी असले वस्तूंक भुल्ल्यां आसतलीं. देवाक जो मान दिवंक जाय तो आमी दिवंक ना आसतलो. असल्या चुकींचो आनी दुसऱ्याय पातकांचो ह्या वेळार आमी उगडास करुया. आनी पातकाची दूख धरून सगळीं बरोबर. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां सांकवार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण रातून मागता. आनी सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. सोमिया काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोमिया काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया.
ह्या मिसा बलिदानान खेरीतपणी आमी मागतोल्या सगळीं जीं मनशां निधी पासत वावुरतात, आपलो जीव संकोश्टान घालतात, तांच्या जिवितांत जायते कोश्ट जायती पिडा तांकां भोगची पडटा. सगल्यांक पासत मोगाळ भावा भयणीनो ह्या मिसा बलिदानान आमी मागतोल्या तांचे पासत मागतना मागुया आमचे पासत सोमेस्तां पासत आमच्या कुटुंबा पासत हांगासर आमी भाग्योन फ्रांसीस शावेराचे पोरबेक तयार जाता. ताचे विणवणीन आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आनी सोमेस्तांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागतोल्या. सर्वेस्परा शांतीच्या बापा, शांती समाधान करतात तांकां तुजी भुरगीं म्हणटलोय म्हूण जेजू वरवीं तुवें शिकयलाय. खरें आनी शाश्वत शांतीची बुनयाद जाता तसली नीत स्थापूंक निरंतरी वावरूंक आमकां उर्बा आनी बळ दी. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें जिवावान आनी एक देवदूत स्वर्गांतल्यान देंवून येता तो पळयलो. ताका व्हड अधिकार आसलो आनी ताज्या तेजान सगळो संवसार जिकलो. ताणें व्हडल्यान बोबाट मारली. तें पडलें, मोठ्या बाबिलोन पडलें. तातूंत आतां देंवचार आनी मेल्लीं भुतां वस्ती करतात. सगळ्या जिन्सांची ओलशिकोणी आनी भिरांकूळ सुकणीं थंय जियेतात. उपरांत एका बोलिश्ट देवदूतान दांत्याच्या पेडा सारकी एक फातर घेतली आनी अशें मोडून समुद्रान उडयली. मोटें बाबिलोन शार हे पोरी एकाच फारान नेटान शेवटून पडलें आनी तें केन्नाच आनी नव्यान दिश्टी पडचें ना. विणो वाजयतल्यांचो आनी वाजोत्रांचो नाद, पिल्लूक आनी तुरतुरी वाजयतल्यांचो आवाज आनी केन्नाच तुजे भितर आयकूंक येवचो ना. तुजे भितर कसलेच तरेचे कलाकार आनी कधीच दिश्टी पडचे ना. तुजे भितर दांत्याचो आवाज आनी कधीच आयकूंक येवचो ना. तुजे भितर दिव्याचो उजवाड आनी कधीच लोकलोकचो ना. तुजे भितर हुकले न्हवऱ्याचो तालो आनी कधीच आयकूंक येवचो ना. कित्याक तुजे वेपारी संवसाराचे कोर आसले आनी तुज्या गाडयांनी सगळ्या राष्ट्रांक फसयलीं. तेन्ना एक व्हड उर्पोर्णेची बोबाट स्वर्गार तावन हांवें आयकल्ली. सर्वेस्पराक जोय, तारण, मोहिमा आनी पदवी आमच्या देवाक. ताचे निर्णय सात्वीक आनी नियालीक. आपल्या पोजडपणान संवसार मेळयला आनी नांवांदीक कोलवंतांक ताणें कास लायल्या. आनी आपल्या चाकरांक जिवेशी मारल्यात तांचो ताणें सूद घेतलो. आनी एक फावट ताणें बोबाट मारली. सर्वेस्पराक जोय. ताचो दुंवर सासनाच्या सासनाक वयर चडत आसा. उपरांत देवदूतान म्हाका सांगलें, अशें बरय, मेंढराच्या लग्नाच्या जेवणाक आपणें घेतलां ती सुभागी. देवाचें उतरे. आमचो जबाब जावन दी. मेंढराच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. म्हणुया, मेंढराच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सर्वेस्पर आमचो एकलोच रोसणार. तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विस्वासान याद तर ताच्या मुखार आमा सोमेस्तांक तो घेवंक रावता. जबाब. मेंढराच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. तो गवळी
आमी ताच्यो शेलयो मैपासान चोरून सांबाळलेल्यो. ताचे मुखार या तो आमचो देव, आमी ताचो लोक, ताची परजा. जबाब. मेंढराच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. ताचे दारवंटे काडून येयात, ताच्या मंदिरान भितर सरात. देवाक दिनवासो या, एकठांय जायात, सगलीं बराबर गायात नमान. जबाब. मेंढराच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो, ताचो माये मोग सासणाक उरतो. ताच्या उतराचेर विस्वास आमचो, पिडकेच्या पिडग्यांक तो विस्वाशी. जबाब. मेंढराच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. गोठ रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, जेरुजाल्याक फौजेन वेडो घाल्लोलो तुमी पळयतात तेन्ना ताचें गोठ्ठान लागीं पावलें म्हूण समजात. तेन्ना जुदेयांत आसात तांणी दोंगराचेर पळून वेचें, आनी शारांत आसात तांणी भायर सरून वेचें, आनी खेड्या गांवांनी आसात ताणें शारा भितर वेचें न्हय. तर बरयलोलें आसा तें सगलें पाळोन येवचे खातीर सूद घेवपाचे दीस हे. ते दीस येतूच गोरबेस्तींचें आनी बाळकांक दूद दितोल्यांचें कोटा देसाचेर व्हडलें संकट येतोलें, आनी हे संस्थेचेर रागाची शिरोंत उपरासतली. ती तोरवारीन मरोन पडटली आनी तांकां कैदी करून सगल्या लोकांक मदें व्हरतले. आनी विदेशांचो काळ बरोसोर विदेशी जेरुजाल्याक पांयां तोळा मोस्तितोले. सुर्या, चंद्रीम आनी नखेत्रां हांचेर कुणां जातल्यो. सोमदीर आनी ताची लारां गरजतात तें पळोवन संवसाराची कुळां गाबरोन मरणाच्या आकांताक सांपडटलीं. पृथ्वीचेर येवचें आसा ते विशीं दुडबुडून मनशां मरतलीं सुकून. तर अंतराळाच्यो सोक्ती कळकळटल्यो. तेन्ना मनशाचो पूत पदवेन आनी व्हडल्या दोबाज्यान कुपावेल्यान आयिल्लो ती देखतली. हे घडोवंक सुरू जाता तेन्ना गोठ रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. निधी पासत दुमाळो सोंसतात ती सुभागी स्वर्गीचें राज तांचें म्हूण म्हणटा सोमी जेजू क्रिस्त. मोगाळ बाबा भयणीनू, ह्या संवसारान जियेता आसतना आमच्या समाजान वेता ते कडेन ओनीत जाल्ली आमी पळयता. आनी ही ओनीत आमी पळयता तेन्ना आमचो स्वभाव कसो जाता काय, तांचे पासत हांव म्हजो ताळो उबारतां काय, तांचे पासत मागता काय, वो म्हजें तोंड बंद करून हांव ओगीच म्हाका कित्याक पडलां असो म्हजो स्वभाव जाता काय.
जेन्ना जेजू क्रिस्तान अनाथा सोवे, भुरग्यां सोवे, ओस्तोऱ्या सोवे, कोणाचो कोणूच नासलोल्या सोवे नीत जाल्ली पळयली तेन्ना आपलो ताळो ताणें तांची आड हे अनिती आड ताणें उबारलो आनी हाका लागून ताका कोस सोंसचें पडलें, दुमाळो भोगचो पडलो आनी मरण पासून ताका भोगचें पडलें. मोगाळ बाबा भयणीनू, शिसांचेर असलीच भिरांत आयली जेन्ना शुभ वर्तमान पुरगोटपाचो वेळ पावलो तेन्ना ते एका कुडान बसलोले. संवसाराक न्हीद पुरगोटपाचो वेळ पावलो तेन्ना ते एका कुडान भिरांतीन बसलोले. पूण जेन्ना पवित्र आत्मो तांचेर येता, तांकां काळजीदारपणाचें देणें दिता तेन्ना हे शीस भायर सरतात, देवाचें शुभ वर्तमान पुरगोडटात, न्हीद आख्ख्या संवसाराक ते पुरगोडटात. आमचें कितें जाय? भिरांतीक लागून हांव भितर रावता काय निती पासत म्हजो ताळो उबारचे सुवातेर भिरांतीन हांव लोबदोलां काय विचार करूंक भोव म्हत्वाचें. मोगाळ बाबा भयणीनू, एक बरयणार रेजिनाल्ड बेट्स अशें तो बरयता, ह्या संवसारान जायते इनोसेंट मनीस आसलोले जे बोण कोण भुगताले आनी हांव जाणो आसलोलो, पूण हांवें म्हजो आवाज तांचे पासत केन्नाच वयर काडूंक ना, तांचे पासत केन्नाच हांव उलोवंक ना. पूण जेन्ना वेळ पावलो, हांवूय एक इनोसेंट मनीस, म्हाका बोणकोणीन घातलो तेन्ना म्हजेय पासत कोणूच उलोवंक ना. वय मोगाळ बाबा भयणीनो, जरी तर आमी दुसऱ्यांक पावनात जाल्यार दुसरी कशी म्हूण आमकां पावतली. रशियाच्या देशांत मोगाळ बाबा भयणीनो एक व्हडलो मनीस आसलोलो, जुट्टी घेवन तो आसलोलो, नांव ताचें निकोलाय अलेक्झांड्रो बल्गेनीन. आनी हो मनीस आपले आख्खे पुर्जेक तो एकठांय करता आनी थंयसर तांकां तो असो हुकूम घालता, आयज तावन जेजू क्रिस्ताचें नांव कोणूच तुमी घेवचें ना, कोणूच जेजू क्रिस्ताक वाखाणचें ना. आनी जरी तर तुमी जेजू क्रिस्ताक वाखाणनीत जाल्यार तुमकां हांव सगल्यांक जिवेशी मारतलो. हो मनीस आपणाक सांगपी कोण? हो मनीस म्हज्या धर्माक बाबतीन कोण सांगपी कोण काय म्हूण एक थंयसर ल्हान शेतकामती आसलोलो, तो आपलो ताळो थंयसर वयर काडटा. जेजू म्हजो क्रिस्त, जेजू म्हजो देव, जेजू म्हजो सोडवणदार आनी जेजू बगोर आनीक दुसरोच कोण देव म्हाका ना म्हूण तो थंयसर बोब मारता. आनी ह्या एका मनशाच्या आवाजान थंयसर जमलोलो सगलो लोक बोवाळ मारता. आनी मोगाळ बाबा भयणीनू, हो मनीस जो ताचे कडेन जोडटी आसलोली, तो थंयसर आपली तकली सोकला घालून लोकां मदल्यान चलून लोजेन वेता. वय मोगाळ बाबा भयणीनू, दुसऱ्या दिसा थंयसर न्यूज हेडलायन जाता, द मोस्ट पावरफूल पर्सन वॉज सायलंट बाय द सिंपल मॅन. वय मोगाळ बाबा भयणीनू, थंयसर आपल्या धर्मांक अनीत जाल्ली पळोवन ह्या मनशान बोवाळ मारली आनी बोवाळ मारली देखून थंयसर तांकां सगल्यांक धर्म आपलो पुरगोटूंक मेवली. जाल्यार आमच्याय देशांत अशे जायते मनीस अनिती आड झुजतात आनी अनिती आड झुजतात तेन्ना जायते दूख तांकां भोगचें पडटा. आमच्या देशांत आसलेलो B.R. आंबेडकर आपल्या लोकां पासत झुजलो. अनीत ताणें पळयली आमच्या देशांत जाताली, कशे भाशेन जनवारा भाशेन लोकांक वागताले, वागयताले ते ताणें पळयलें आनी पळयलें देखून आपलो ताळो ताणें हे अनिती आड केलो आनी नीत पुरगोटूंक तो वावुरलो. जाल्यार चंद्रनायनू हो दुसऱ्या लोकांचे आपल्याक कोण ताका कसलेंच पावल मारूंक नाका आसतलें, पूण तरी पूण तो मारता. दुसऱ्या लोक कशे भाशेन कश्टवतात, कशे भाशेन अनीत सोंसतात ते तो पळयता आनी आपूण भितर सरता, तांकां तो न्हीद दिवंक वावुरता. जाल्यार मोगाळ भाव भयणीनू, फ्रांसीस शावेरानूय अशेंच कितें तरी केलें. जेन्ना ताका कळ्ळें हो पुर्तुगेज सरकार आपल्या लोकांचेर आडमांड्यो काडटा, आपल्या लोकांक कश्ट दिता, त्रास दिता, ओगी तो रावना, एक चीड बरयता पुर्तुगालाच्या अधिकाऱ्यांक आनी तांकां सांगता तो हांगासर कितें घडटा पळय तें. मोगाळ बाबा भयणीनू, आमचें कितें काय? आमी जेन्ना अनीत पळयता तेन्ना ओगीच रावता काय आमचो ताळो आमी उबारता? आयच्या पयल्या वाचपान थंयसर आमी पळयना भाग्योन जुवांव आसा आनी तो पातमोस ह्या जुंयाचेर आसा आनी ताची परजा थंयसर अनीत भोगता, कश्टवता आनी भाग्योन जुवांव कितें करता काय? आपणाक आनी आपले
पोरजेक समजता ती उतरां तो वापरता, तांकां तो बरवसो दिता, तांकां तो धीर दिता, बरवसो विस्वास जेजूचेर सोडू नाका म्हूण तो तांकां सांगता. जे भाशेन बाबिलोनियेचें निसणटण जालें तशेंच जेजूय आमकां न्हीद दितलो. जे कोश्ट ओ रोमाचो सरकार आमकां दिता ते एक दीस सोंपतले, कित्याक सगळें जेजूच्या हातांत आसा. आनी मोगाळ भाव भयणीनो, खऱ्यांनीच जर आमी इतिहास काडलो जाल्यार जे 20 राजा आसलेले जाणें क्रिस्ती पोरचेक पिडापीड दिल्ली, कोश्ट दिल्ले, तांचो ओंद खऱ्यांनीच भिरांकूळ आसा. एकट्याच्या चेड्यानूच ताका जिवेशी मारलो जाल्यार एकट्याक ताचे पोरजेनूच फातरायलो. आनी अशें भिरांकूळ अर्थ आमकां दुसऱ्याय राजांचे दिसून येतात. जाल्यार थंयसर ह्या पुस्तकाच्या शेवटाक आमकां अशें मेळटा, देवाचो मेंढरो. आनी देवाचो मेंढरो कोण गाय? जेजू क्रिस्त देवाचो मेंढरो. आनी ह्या मेंढऱ्यान आपलें रगत मारून म्हाका आनी तुका ताणें सोडयलो. आनी होच मेंढरो जाणें आपली मान बागोयल्ली, जाका कोश्ट दुमाळो भोगचो पडलो, तोच मेंढरो उबो रावतलो. आनी सगळे जे शक्तिवंत जनवरां आसात ती ह्या मेंढऱ्याक सोरपोटून पडटली. वय मोगाळ भावा भयणीनो, शुभ वर्तमानी आमकां अशेंच कितें तरी मेवता. जेजू आमकां सांगता जेरुजाल्ल्याचो नाश जातलो. आनी आमी जाणो 70 AD कशे भाशेन जेरुजाल्ल्याचें शार सोकला पडलें पळय तें. आनी थंयसर जेजू आपल्या दुसऱ्या येण्याची खबर आमकां सांगता. जेजून आमकां सांगलोलें आपूण येतलो, जेजू आयलो. जेजून आमकां सांगलें आपणाक कोश्ट भोगचे पडटले, भोगले ताणें कोश्ट. जेजून आमकां सांगलेलें आपूण मरतलो, मेलो तो. जेजून आमकां सांगलोलें आपूण पुनर्जीवन जातलो, पुनर्जीवन जालो. आनी ताणें आमकां सांगून दवरलां आपूण नव्यान येतलो. आनी मोगाळ बाबा भयणीनो, जेजू नव्यान येतलो हातून आमी दुबाव धरूंक फावना. आनी जेजू जेन्ना नव्यान येतलो, आपली सगळी पदवी घेवन येतलो, आपलें बळ घेवन येतलो, तेन्ना आमची, तुजी आनी म्हजी न्हीद तो करतलो. तर मोगाळ बाबा भयणीनो, आज खेरीत दिसा ह्यो 3 वस्तू आमच्या जिवितांत आमी करूंक प्रयत्न करुया. पयली सुवातेर काळजीदारपण हें जावन आसा एक देणें पवित्र आत्म्याचें. आनी एक बरयणार अशें बरयता, आज काल आमी पवित्र आत्म्यांक विसरल्या. आनी पवित्र आत्म्यांक विसरल्या देखून ही भिरांत आमच्या जिवितांत येता. आनी भिरांत येता तेन्ना आमी शेळमोळी क्रिस्तांवां जाता. म्हणटकूच हें देणें पवित्र आत्म्या कडेन आमी मागुया काळजीदारपणाचें. आनी मोगाळ भाव भयणीनो, जेन्ना आमी काळजीदार जातले तेन्ना आमी भायर सरतले, देवाचे प्रवादी आमी जातले. आनी प्रवाद्यांचें मुखेल काम म्हणटात तें वायटाचेर निशेध मारूंक आनी मागीर दुसऱ्या वद्दान आसा तें बरेंपण परगटूंक. जेजूचे प्रवादी आमी. आयचो विशय आमकां हेच दिशेन वता, अनितीच्यो साखळ्यो मोडून नीत परगटपाचे प्रवादी आमी. वय मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूचो भावात आसा आमचेर, जेजूचो बरवसो आसा आमचेर. जेन्ना समाजान नीत अनीत जाल्ली आमी पळयता, जेजू आमकां आपयता ताचेर निशेध मारूंक, ताचो प्रवादी जावं. आनी जेन्ना आमी काळजीदारपणान आनी जेजूचें प्रवादी कार्य आमच्या जिवितांत अनुभवतात तेन्ना संवसाराक नीत आमी शिपडावंक पावतात. वय मोगाळ भाव भयणीनो, होच नितीचो कुंवर जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ह्या आल्तारार येतलो. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत तो भितर सरतलो. आमच्या जिवितांत काळजीदारपणाचें देणें उत्पन्न करूंक प्रवादीक कार्य, जें कार्य आमकां बावतिस्मान मेवलां, तें कार्य आमी आमच्या जिवितांत नियाळून अनुभवून आनी तें एके भाशेन समाजान मुखार व्हरूंक त्याच जेजूची कृपा आमकां जण एकल्याक मागून घेवया. उबी रावया. ह्या वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाच्या पांया सरशी आमी दवरतल्या. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले पोरजेच्या बाबाताची निगा घेताना समाजांत निती आड उपरासतल्या प्रश्नांक फुडो करूंक तांकां पुरतें मार्गदर्शन दिवंक वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया.
जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी पोरशेक समाजांत घडटल्या अत्याचारांचेर आपलो प्रवादीक ताळो उबारूंक सत्या आनी होक दिल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका देशाच्या दर एका नागरिकान सगल्या सवें एका मनान जियोन समाजांत शांती विस्तारूंक वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका धर्म परगटणेच्या वावरांत मिसळ आसतल्या समेस्तांनी सगल्या आडकोळींक फुडो करून गरज थंयसर अनिती आड आपलो प्रवादीक ताळो उबारूंक काळजीदारपणान वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका भोव कोणवाड्या बापा ही थोडी मागणी आमी तुका उबारल्यान ती तुज्या मोयपासान स्विकार कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोज्या बाबा भयणीनो मोजे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मनीक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा आमच्या राया आनी शांती दिनारा शांती आनी एकवट कुणायतल्या देण्याच्या रुपान तुज्या पुताचो योद्न आमी तुका भेटयता. हें बलिदान तुज्या भुरग्यां मदें एकचीत आनी एकमत घडोवन हाडूंक म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सोर्व काणी आनी सोर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकुळ तुवें रचलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रोसना आनंदान करतात तुजी सेवा. पृथ्वीमेर तुका वाकाणटात तारोण मेळ्ळोली तुजी पोरजा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या स्वता भोगताची सोबा. देखून सगल्या देवदूता सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Dolbarazo solvespor tu. Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी
येता ताकासोय उsorgi तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रोगत. पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut por gotuja. सोम्या जेजू आमी होंडो खाता आनी हे कालशीतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवानी सून आमी तुजें मरण परगोट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा, सिम्यांव आदारी गोवळ्या आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवंसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावां भयणींची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय आसलेल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. निती कोश संस्थेल्यांचो उगडास करुया. आज आपलो वाडदीस संभ्रमतेल्या लग्नाचो वर्शीक दीस पाळटल्या पासत मागुया. अंकवार मारिये देवाची आनी आमचे माय सांगती तिचो पोती बाग्योन जुजे बाग्योन दोनदूत आमचो आस्कारी बाग्योन फ्रांसीस शावियर आनी सोरकाळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा
सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून जेजू नितीचो शांतीचो कुंवर म्हूण ताचेरूच बोरवोसो बाबात धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तारणें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोवस्ताय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणनारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक पळयोवन आस्त्या तोंडान शांती आमी दिवया. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडले आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडले आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती, निती पासत कोश्टवता ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकल्या सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. काथोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला, फकत ताणीच कुमन्यांव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कुमन्यांव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जाणे बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आएं. Ciaciaunakia, babun koshi bosan, mocha kuri roktan, koshi dado sayan, mocha ciaunakia, babun koshi bosan, mocha kuri roktan, koshi dado sayan. Jesu civitu Saudi civitam Jesu civitu Saudi civitam Jesu civitu Saudi civitam Jesu civitu Saudi civitam
उंडो मोडून वांटात जिवान भरून वचत तुमी सुडो जायात दुसऱ्यांक जिवान भरात उंडो मोडून वांटात जिवान भरून वचत तुमी सुडो जायात दुसऱ्यांक जिवान भरात जेजू जिवीत तुजें जावं जिवीत आमचें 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 मुझे कुडी वांगडा तुमची इलाव दियात मोच्या रोगता वांगडा तुमचे पियोंक दियात मोचे कुडी वांगडा तुमचे इलाव दियात मोच्या रोगता वांगडा तुमचे पियोंक दियात जेजू जिवीत तुजें जावं जिवीत आमचें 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 मोगाळ बाबा भयणानो जेजू आमच्या काळजांत आयला आनी आपले कुरपेन तो आमकां भरता तर हे वेळार आमचे दोळे आमी धापुया आनी ओगेपणांतल्यान जेजूक आमी दिन बसुया सगळीं उबी रावया प्रार्थुया भोव मोगाळ बाबा तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दिवन ताणें आमकां दवरल्या ती शांती आमचे मदें बाळगूंक आनी ती सोमेस्तांक पावच्याक वावरूंक तुज्या मोगाच्या आत्म्यान आमकां भर जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. मातशी बसुया आयची मिसाची भेट समरमलोल्या पाद्री वेनान्सियो फेर्नांडीस ताका आनी सो बलिदानान वांटो घेतल्यांक आमचे दिनवास तशेंच गायन पंगडाक आमचे दिनवास बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांचो दाखोवणेच्या दिसांनी तशेंच नोवेनाच्या दिसांनी
दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ हे परी सकाळी 6, 7:15, 8:30, 9:15 आनी 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार तुमचे दावे वाटेन पेंडॉल घातलोले आसा. थंय वचून तुमी तें करूं येता. कुमसाराचो वेळ सकाळी 5:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळी 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. आज इंटर रिलिजियस मीट जातली सकाळी 9:15 वरांचेर म्हणटोच चोथराय दवरची. आयच्या दिसा 9:15 आनी 11 वरांचे मीस आसचें ना, पूण 12:15 मीस आसतलें. इंटर रिलिजियस मीट हातून वांटो घेवंक तुमकां सगल्यांक आमंत्रण आसा. तशेंच आमच्या पिडेस्त आनी दिव्यांग पर्सन्स वीथ डिसेबिलिटीज भाव भयणां खातीर मीस आसतलें आज सांजे 3:30 वरांचेर. फाल्यां 3:30 मीस भेटयतात यूथ, YCS आनी YSM. नोव्हेंबराची 30 तारीख भाग्योंत आंद्रे धर्मदुताची परब आनी हो दीस याज्ञिका आनी संस्कारलेल्या दादल्यांक फॉर कॉन्सक्रेटेड मॅन भेटयल्लो दीस. निमाण्या आशिर्वादाक सगळीं आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्योन फ्रांसीस शावियाराक मागणे सगळीं सांगातान आमी म्हणुया. भाग्योन फ्रांसीस शावियारा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतलें. देखून जेजूचें नांव आनी सडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पसोद बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन बसता आनी आतां आमचेच पसोद तुजी विनंती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओंत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पसत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाखाणटा. आमेन. Francis Xaviera, ora gura, radis amchas mogan, lastelia, besaugas saiba, besargoicha. Sambarung sodakan, gopan tuja besaugal saiba, besar goicha. Sambarung sodakan, gopan tuja me porva. Saraci Devaci tu
sommes Marta, mozo tuci, dai mor milagri, milagri, ami sommes Marta, mozo tuci. Dai mor milagri,